हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आप सगळी बरी आहा म्हणून आमी बी बरी आहा. आणि म्हाका जोर आयज टेंशनान दिसता. म्हाका कित्याक थोडेंशें टेंशन कशें ना अशें जाता न्हू. मॅपी आयज वयता, आयज सांजची फ्लायट गेली, तेका लागून कित्याक जोरूच अशें तकली चड जावन येयली आनी जोर येयली म्हाका. आनी तेन्ना हांव तकली पोटाचेर न्हिदोला, तकली बी करून न्हिदोला. आनी आमी थंय आहा हिंगा आतां वचून जाय मडगांव. तेजे पयलीं मामी येयल्या, कुंकोले पावले खंय. ते बस स्टॉप मातशें मिस जालें हिंगा देंवच्याक. ती देंव जाल्यार चलोन येता ती. तुमी गोश्ट कुंकोले बस स्टॉपार पावले खंय. सो मॅफी गेले ती हाडपाक. आनी मामी हाडूंक गेलो न्हू तो. ती येयल्या उपरांत मागीर आमी मडगांव वयतली. प्लस मागीर तेगे कोणागे पार्सल व्हरपा फोन मारलो. तें कितें जाय म्हूण तेगे काबोटीचेर कोणें. आनी तेगे कजनान बेबीक हाडूं लायलो तेका. सो ते बेबीक तेणें हाडलें. प्लस तेगे कजनान कोणा नंबर दिला. सो तेणें तेका कॉन्टेक्ट केलो. आनी तेगे वायफ आहा न्हू ते भुरग्याची, ताणें राती कॉन्टेक्ट केलोलो की आपूण आयज हाडून दिता म्हणून. सो मागीर तेका आतां फोन मारला. आतां फोन मारला मडगांव येवपाक. थिंगा दी 2-3 वस्तू उरले. मोबायलाचेर स्क्रीन घालपा जाय. ते स्क्रीन घालपाक उगडासूं ना. स्क्रीन मातशी फुटोल्या मोबायल पडोन. आनी ते एक उरला. आनी कितें घेवपा जाय तेका तें उरला. सो वोसोन येतली, रोकडी वोसोन येतली. आनी बाबा व्हरपा ना, लोकां वचोन येता. मम्मी आहा न्हू, मम्मी चोयता तेका. आनी मागीर मॅफीक सांजचे पावोवपा वयतली. आनी चोयतली कशें कितें सिट्युएशन तें. आनी मागीर हाल्या घोडी आमी वयता मागीर घरा. कुलका वयतली हाल्या. आनी हांव मागीर मोदें येतलें साफ करपा सगळें. जाल्यार हांव तेंकां पावयतलें दोगांयकय मम्मीक आनी बाबाक घरा. आनी मागीर हांव एक दीस अशें मोदें येतलें. कित्याक सगळें रूम बी साफ करून दवरूंक जाय न्हू. मागीर येता वतून. ओके, सो तुमकां हांव मागीर मेळटा. सो गायज आमी आतां सद्या मारगांव पावला. आनी मॅफी गेला मातशें तें कोरियर कितें हाडपा. तें कोणाचें वायफ येयल्या घेवन. तें बाबाक हांवें मामी कोण दवरला. मामी येयलो आहा न्हू. मामी येयली सकाळीं फुडें. तेका सांगलो मातशें बेगिना यो म्हणून. सो ती येयली बेगिना. आनी तें कोडें दवरला बाबाक. आनी आमी येयले मातशें शॉपिंग करतली आनी बेगिना वयतली घरा. कित्याक आतां ऑलमोस्ट 12:30 जाली. टायम कितू फास्ट वयता न्हू. आनी तेका राती कोडें फ्लायट राती कोडें हांग फ्लायट तेका म्हणून सोंगसुरी भायर सरचें पडटलें. आनी हे पाटी हांवें ड्रायव्हर करूं ना. हांवें सांगलें हांव पावयता म्हणलें. कित्याक टू लेट आहा जाल्यार हांवें चिंतलो ड्रायव्हर करता म्हणून. आफ्टर 12 बी आहा जाल्यार. बिफोर 12 जाल्यार आम ओके विथ ड्रायवींग न्हू. तेका लागून बेगिना हें करतलें. आनी मुस्तफा वचपाची रूप रावलें न्हू. बरे टॉप्स आहा हिंगा. ओके, हांव तुमकां मागीर मेळटा. पयलेचे बाटा नायले मोच घेवपाक. पयलीं आले न्हू तसले गेले. आनी आतां एक गेला मॅफी गेला थिंगा हें करपाक आपले मोबायलाचे ग्लास फुटोल ते गेलो. सो तो गेलो थिंगा. आनी हांव हिंगा मोच चोयता. तेंगे मोची गाइस, गुड आफ्टरनून. गुड आफ्टरनून. कशी आहाय तुमी सगळीं? हांव बरो. फायनली मुगे डेट येयली वचपाची म्हळ्यार राती कोडे. आनी तुमगे मागण्यांनी हांव सद्या बरो आहा. आनीकू आतां हांव बोटीचे चड मोटी तुमी म्हजे पासत मागतली म्हूण हांव मागोता. ते भाशेन आमगेले चॅनला तुमी जायतो सपोर्ट केलो. आनी मागीर हांव तुमकां थिंग बोटी येयल्यो दाखयतलो. बोटी पावल मोटी पोटाचे भायर बी वचून सगळें दाखयतलो. सो थँक्यू गायज. गोष्टी कोता मिमी मायल्या ना तेची. मिमी हू केम बाबा? हू केम टेल? गाइज मम्मी केम शे? हू केम शे? मिमी केम शे टेल गाइज. मिमी केम घर पावन सगळे जेली बी आनी सगळे रेडी करून दवरला. मॅफी गेले. आनी बाटार खंयचे शूज घेयले ते दाखयता तुमकां. हे घेयले. हे म्हाकोडे आहले पयलीं ब्लू कलरचे. हे
सो तहलेच गेले हांवें कित्याक म्हाका ते कम्फर्टेबल आहले आनी हो न्हू तेगे सोल गेलोलो पयलींचे हेचो हो देवो तेका लागून ते भायर मारचें पडलें म्हाका आनी हे घेयले मातशें फॉर्मल कशें मिसाक घालता घेयला आनी हेचे आडपला टॅबलेट घेयल्या क्रोसी कालपॉल टॅबलेट तकली जोड जालो आमी रोप सुकोता भायर खावूंक जाला हाडल्या बरो दिसता हाय सो गायज आतां जाले 5:30 जाले 6:30 जाले सॉरी 5:30 6:30 जाले सो आतां भायर सरताय मॅफीक पावोवपा वयताय ओके आनी हांव वयता पावोवपा तेका सो तें वयर पावन मागीर चोयतलें कशें सिस्टम कितें म्हाका कांय खबर ना तें पार्किंगेचें वयर रावपा मेळना तें म्हाका खबर ना कशें क्लिपिंग्स बी मेळ्ळ्यार काडटलें ओके थिंगा एअरपोर्टाचेर सो तेका सांगिल्लें तूं काड म्हणलें Soda. Yes, Loba, see here. Hi, she. Where Dada going? Where Dada going? Come say. Where Dada going? Sheep. You're going with Dada? You're going with Dada? Huh? Yeah, when you become big, you go, huh? ते काय खबर ना ते पावन मागीर रोड आसतो तेगे कित्याक काल पळय बांबोळी फुटसा कडेन आमी हांव पयलीं घेवन येयलें तेका आनी तो मॅफी हाटी उरलो बोबो मारतालो दाडा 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 कोण आयज तो लास्ट इयराचो मॅफी बोटीर गेलो तेन्ना तो ल्हान आहलो तो दारा दुखोलतालो सो तेगे विडियो चोवना न्हू तुमी जाल्यार चोया हांव डिस्क्रिप्शनान लिंक घालतो तेगे ओके मॅफी गेले पाटी केले तेन्ना तो ल्हान आहलो सो तो दार उक्ती करूं पुटा आपूण वयता मोठा भितर सो तो क्लिप चोयाय तुमी हा विडियो चोयाय तेगेलो ओके आनी हेचे सगळी रेडी जाले चोयता मागीर क्लिपिंग काडल्या दाखयता दोर रे ताका हे केला एक फोटो काडा गेले पाटी वासच काडलेलो Hey, Chara. Big boy. सात बाय सोली आम्ही सगळे समथे तुमकां एअरपोर्टाचेर पावन मेळटा मोदी बसयला मोदी ते उपर केला सीट सकयल देवयला आनी आपूण बसला अडकार हांव थिंगा वयर पावून येयलें थिंगा देंव येयलें आनी हांव टर्न मारून गाडी लावपा येयला पे पार्किंगान हांवें ताका सांगलें तूं वच म्हणलें शूट तुका जात जाल्यार क्लिप काड म्हणलें नाजाल्यार आसता म्हणलें कित्याक म्हाका थिंगा गाडी रावपा मेळना चड गोड्डी आहा म्हणून मागीर म्हळ्यार तुका जात ते क्लिपिंग्स काड तूं मागीर ओके आतां हांव वयता चलोन गायज आतां हांव वयता पार्किंग करून चितूर चलोन दादा गेल ते गेलो हांव मातशें लेट पावलें पार्किंग कोता ट्रॅफिक हिंगा येत न्हू तो मागीर हिंगाच गोते दादा गेलो ओके टाटा दादा गेला टाटा दादा गेला देना रोटा दादा वयत खंय तो दादा वयत खंय हांव पार्क करून येता म्हणल्यार तेका म्हणल्यार वॉच टायम जाता न्हू मागीर तेका लागून दादा वयता अरे पोत दादा वयता गे आयज तो म्हाका सांगता दादा खंय गेलो तेजो खंय गेलो दादा तेजो प्लेनीन गेला दादा स्मॉल आहा न्हू तो कोणा तो दादा फुडें और मोठा भितर आपल्या यू कॅनॉट गो इनसायड going okay next year we will go in the plane I'll take you in the plane okay Baba wants to go inside but we cannot go inside Danush so mama give cannot open
He's watching his dada if he can see. Come baby. Dole naka. No. Open the door, dada. Open the door. Baba coming. No. Dada will come. We'll go beach now. Tell Dada I'm going on the beach. Dada. Open. It's locked, Baba. Finger will press. Cannot open. बाई सोडली की देवा रोडटा देना चोवपा जायना रोडटो आमी येयली सो तुमकां हांव घार पावून मेळटा ओके आयज आमी घार पावली बरी भाशेन पावली आनी न्हू सगळें बरी भाशेन जालें आनी मॅफी म्हाका न्हू क्लिपिंग्स धाडटा धाडीच आतांसून धाडीत आहा तो म्हाका क्लिपिंग्स ती एअरपोर्टाचेर सोन तो थोडीशी क्लिपिंग्स काडलें बोटीर वचोसोर तो म्हाका क्लिपिंग्स धाडलो सो तो ब्लॉग न्हू सेपरेट करतले एअरपोर्ट टू एअरपोर्टाचो वचोन तो क्लिपिंग्स कितें काडटा टील बोटीर पावसो तो म्हाका कितें क्लिपिंग्स बी कितें काडून धाडटलो तो तुमकां ह्या ब्लॉकान घालची ना त्या ब्लॉकान घालतले ओके ह्या ब्लॉकान जे सकाळींसून रुटीन कितें शूट केलां न्हू तें घालतले आनी मॅफी बॅक टू वर्क म्हणून टील हांवें मॅफी एअरपोर्टार पावयलां न्हू आनी आमी एअरपोर्टार धाकटी क्लिपिंग बाबाची काडला सो तें घालतले तुमकां वतून आनी मॅफी कितें धाडटा ती क्लिपिंग सगळी बोटीर पावसोन हॉटेल स्टे बी कितें आहा तें सगळें तो क्लिपिंग धाडीत आहा म्हाका सो ती तुमकां मागीर घालतले नाजाल्यार तो धाडीत आहा न्हू तो पावसो मागीर ती एड करूंक मेळना कित्याक आतां एडिटिंगा बसलोलें आहा न्हू सो तेका लागून आनी तुमकां तो विडियो येता म्हणल्यार तो ऑलरेडी बोटीर पावतलो मोस्टली सेफली पावतलो ओके आनी तेणें कितें मॅसेज बी कितें आयलो सांगलें तुमकां आनी हितूनूच तेगे प्रिपेरेशन ब्लॉग आख्खें तेणें शूट केलां कितें येलां आपणें कितें रोप येलां खावपा येलां तें सगळें तेणें शूट केलां बारीक सो तो ब्लॉग आनी एअरपोर्टाचेर हितून घायलो जाल्यार चड व्हडलो जातलो तुमी बी इरिटेट जातली एअरपोर्टाचेर चड व्हडलो जातलो तेका लागून नेक्स्ट टायम हें करतलें तेका लागून तो नेक्स्ट ब्लॉगान घालतलो होप सो तुमकां मॅफी गेलो प्रिपेरेशनाचो ब्लॉग आनी बॅक टू वर्क ब्लॉग बहुत दिसलो म्हणून हे बहुत दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करूं विसरूं नाका ओके मेळची नेक्स्ट ब्लॉग चोया मॅफी आख्खो एअरपोर्टाचो क्लिपिंग्स म्हाका धाडीत आहा हातून मागीर धाडीत आहा आतां जाल्यार राती कोणे 12 अशें जाल्यार ती गेली आजून तेगे 12 न्हू सॉरी 11 तेगे आतां 11 o'clock फ्लायट आहली 10:55 आहलोली सो तेगे बोर्डींग चालू जालें सो आतां सद्या गोवा एअरपोर्टाचेर जाल्यार बॉम्बे एअरपोर्टाचेर खूब धाडीत आसतो न्हू तो तेका लागून सगळे ते सुबेज जातले लांब जाता विडियो सो मागीर विडियो चड लांबूय करना मिडियम दवरता 10 to 15 to 20 minutes जाता तो घालीत जाल्यार 24 minutes जाता सो म्हाका हितून लांब करूं नाका सो नेक्स्ट ब्लॉगान घालतले तो ओके सो हांव हितून एंडींग घेता ते एकाचें ओके होप सो तुमकां सगळ्यांक बरो दिसलो म्हणून मेळची नेक्स्ट ब्लॉगान आनी इफ आजुनूय कोणें म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करूं ना न्हू जाल्यार प्लीज डू सबस्क्रायब माय यूट्यूब चॅनल ओके टील देन बाय गायज